बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेश्वराचे नावी आमचो आधार ताणे असला सर्गानी संसार. सर्वेश्वर तुमचे सवे असो, तुमचे सवे असो. कित्याक सर्वेश्वर देव उलयलो आणि सगळे उब झाले, ताणे फरमायले आणि सगळे अस्तित्वाक आयले. कीर्तन 33:8, Psalm 33:9. सर्गानी संसार रचलेलो स्वरपदीदार देव ह्या भोवपवित्र सक्रामेंतांत हाजर जाता. ताचें आराधन करन ताका ह्या भोवपवित्र सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. गव्या गीत, हें गीत कन्नडा भाशेंत आसा. सकल व सृश्टीशिदा देव पितनिगे आराधने, रक्षगे नरनाद देवसुतनिगे आराधने. सकल सृष्टि सीधा देवा पितनिगे आराधने, ऋषिगे नरनादा देवा सुतनिगे आराधने. सकल सृष्टि सीधा ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಋಷಿಗೆ ನರನಾದ ದೇವ ಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವ ಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವಾಗ ಭಯ ಭೀತಿ ದೂರವಾಗಿದೆ, ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವಾಗಿದೆ, ದೇವರ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದೆ. ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವಾಗ ಭೀತಿ ದೂರವಾಗಿದೆ, ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವಾಗಿದೆ, ದೇವರ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದೆ. ಪಾಪದಿಂದ ಶಾಪದಿಂದಲೂ ಬಿಡುಗಡೆ ನಮಗೆ ದೊರಕಿದೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವ ಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ.
ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವಾಗ ಚಿಂತೆ ಬಾರ ದೂರವಾಗಿದೆ ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವಾಗ ಚಿಂತೆ ಬಾರ ದೂರವಾಗಿದೆ ಶೋಧನೆಯನ್ನೇ ದೂರಿಸಲು ದೇವಾರತ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿದೆ ಶೋಧನೆಯನ್ನೇ ದೂರಿಸಲು ದೇವಾರತ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿದೆ ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಲು ಯೇಸು ಶಕ್ತಿ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವ ಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ ಅಲ್ಲೆಲುಯ ಅಲ್ಲೆಲುಯ ಅಲ್ಲೆಲು ಅಲ್ಲೆಲುಯ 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 Alleluia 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 ಸಾಂಸ್ಕೃತಿ ಮಹಿಮಾ ದೇವಾಕತಿ ಉನ್ನತಿ ಅನಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ನೀ ಬೋರಿ ಬಲಾಯಿಕಿ ದೇವಾಗ್ಮನ್ ವಲ್ಯ ಮನುಷ್ಯಾಂಕಿ ಸಂಸಾರಿ ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಬೊಮ್ಮಗ ಜನ ನತಲ ಫೆಸ್ತಾ ಕಮಿ ಲಗಿ ಜಲ್ಯಾಮ್ ಅನಿ ತ್ಯಾ ವೇಳಾರ ಆಮ್ಕ ಉಡ ಆಸೆ ತಾ ಜೇಜು ಹ್ಯಾ ಸಂಸಾರಾನ್ ಜಲ್ಮತ ಅಸ್ತನಾ ಆಂಜ್ ಬುಡ್ವ್ಯಾನಿ ಗಾಯಲೆನೆ ತೆ ಗಾಯನ್ ಮಹಿಮಾ ದೇವಾಕತಿ ಉನ್ನತಿ ಅನಿ ತಾಕ ಮನ್ ವಲ್ಯ ಮನುಷ್ಯಾಂಕಿ ಸಂಸಾರಾನ್ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಬರಿ ಭಲಾಯಿಕಿ ಅನಿ ಸಮೃದ್ಧಿ ಗ್ರೇಸ್ಕಾಯ್ ಅನಿ ಸರ್ ದೇವಾಚಿ ಕೃಪಾ ದೇವಾ ಕಿತ್ಲೆ ಆಮಿ ಅರ್ಘ ಆನಿ ಹೊಗಲಾಭ ದಿವನ್ ತಕ ಆಮಿ ಮಹಿಮಾ ದಿತಾವ ತಿತ್ಲೆನ್ಸ್ ಆಮಿ ತಚೆ ಆಶೀರ್ವಾದ ಬೇಸಾವ ಹ್ಯಾ ಸಂಸಾರಾಂತ ಆಮಿ ಜೋಣ ಗೆತಾವ ಬೋಪವಿ ಸಕ್ರಮತಿ ಆರಾಧಾನ ಕರ್ನ ಐತರಸೋ ದೀಸ್ ಸಾಪತಸೋ ದೀಸ್ ಸಮಯಾಸೋ ದೀಸ್ ದೇವಾಸೋ ದೀಸ್ ಆರಾಮ ಕಚ್ಚೆ ಕೆದೆ ವರ್ತೆ ಭಾಗ ಆಮಚೆ ಸಕಾಳ ವೆಗ್ಗಿ ಆಮಿ ಉಟ್ಲೆ ಹಾಂ ಆನಿ ಬೋಪವಿ ಸಕ್ರಮತಿ ಆರಾಧನ ಆಕ ಆಮಿ ಸಂಗತ ಮೇಳ್ಯಾವ ಜೋ ಕೋಣ ಹ್ಯಾ ಆರಾಧನ ವಾಟೊ ಗೆವನ ಸಾ ಆನ್ಲೈನ್ ಅಂತರ್ಜಾಲಚೇರ್ ಆನ್ ದಿ ಇಂಟರ್ನೆಟ್ ಆಲ್ ಓವರ್ ದ ವರ್ಲ್ಡ್ ಯು ಮೇ ಬಿ Some of you may be driving, some of you may be working in the kitchen or doing any other work, or even working in the office or
फॅक्टरी कितें वावर तुमी करना आसा शेता भाटान सयत पूण ह्या आराधनांत वांटो घेत आसता आनी वांटो घेत आसतना देवाची दैवीक कृपा निरंतर तुमचे थंय वाळून येता केदें वर तें भाग आमचें बापूय सक्रांतीच्या हाजरपणांत आमी देवाक अर्ग आनी होकळाप दिव्या महिमा गव्या मातमी देवाचें उतर ही आमी नियाळ करया किर्तन 130:8 साम 138:1-8 हांगासर पयल्या उलयता हांवें सांगल्या उपरांत तुमी सांगा देवाचें उतर तुमी आयकत आसतना तें काळजान तावन तुमी तें परतून परतून सांगतना एज यू रिपीट द वर्ड ऑफ गॉड एन्ड ट्रेजर द वर्ड ऑफ गॉड इन युअर हार्ट देवाचें उतर परतून परतून सांगून तुमच्या काळजांत तें जगोवन दवरता आसतना तुमचें काळीज पवीत जाता तुमचें मन पवीत जाता ताचे की वर्तेतरान देव आपलें उतर धाडून तो तुमकां गूण करता आनी तुमकां होड आकांतांतले तो तुमकां निवारता देवाचें उतर म्हजे उपरांत तुमी सांगा सर्वेस्परा सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दिता हांव तुका अर्गां दिता तुझ्या दूता मुखार तुझ्या दूता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता हांव तुजी स्तुती गायता तुझ्या पवित्र मंदिरा मुखार तुझ्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडता हांव सरपडता तुझ्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासत तुझ्या नावाक तुझ्या नावाक हांव अर्गां दिता हांव अर्गां दिता कित्याक तुजें नांव कित्याक तुजें नांव आनी तुजें उतर आनी तुजें उतर सकळा प्रास वर्तें केलाय वर्तें केलाय हांवें तुका उलो मारलो हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिली तुवें म्हाका जाप दिली आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलें आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलें संसाराचे सर राय संसाराचे सर राय तुजी स्तुती करून सर्वेस्परा तुजी स्तुती करून सर्वेस्परा कित्याक तुज्या तोंडांतली उतरां कित्याक म्हज्या तोंडांतली उतरां आनी आयकल्यांत तांणी आयकल्यांत सर्वेस्पराच्या वाटा विशीं सर्वेस्पराच्या वाटा विशीं ते गायन करू ते गायन करू कित्याक खरीच वर्ती कित्याक खरीच वर्ती सर्वेस्पराची महिमा सर्वेस्पराची महिमा वय सर्वेस्पर भोव वरतो वय सर्वेस्पर भोव वरतो तरी खालत्यांचेर तरी खालत्यांचेर तो नदर घालता तो नदर आनी गर्व्यांक आनी गर्व्यांक पयस तावन तो वळखता पयस तावन तो वळखता विज्ञानी म्हाका वेडो मारल्या म्हाका वेडो मारल्या रे तूं म्हजो जीव सांबाळताय म्हजो जीव सांबाळताय म्हजे रागार जळतल्या म्हजे रागार जळतल्या म्हज्या दुस्मानांचेर म्हज्या दुस्मानांचेर तुजो हात उभारताय तुजो हात उभारताय तुजो उजवो हात म्हाका निवारता तुजो उजवो हात म्हाका निवारता सर्वेस्पर म्हजे खातीर सर्वेस्पर म्हजे सगळें करतलो सगळें करतलो सर्वेस्परा सर्वेस्परा तुजो मोग सस्नाक तकता मोग सस्नाक तकता तुझ्या हाताचें काम तुझ्या हाताचें काम अर्ध्यार सोडी नाका अर्ध्यार सोडी नाका अर्गां तुका बापा अर्गां तुका बापा तुका जेसू तुका जेसू जय जय तुका पवित्र आत्मा जय जय तुका पवित्र आत्मा हालेलुया हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया हालेलुया समया जेसू समया जेसू या बापोय सक्रमेंतांत या बापोय सक्रमेंतांत खरोस हजार असाय खरोस हजार तुझ्या देवपणांत तुझ्या देवपणांत तुझ्या मनुष्यपणांत तुझ्या मनुष्यपणांत तुझ्या मांसान आणि रक्तान तुझ्या मांसान आणि रक्तान खरोस हजार असाय खरोस हजार असाय समया जेसू म्हजेर तूं नदर घालना साहेब तूं नदर घाल मुखामळाचो परजळ तुज्या मुखामळाचो परमजळ म्हजेर प्रकाश भरीत करताय म्हजेर प्रकाश भरीत करताय म्हजो काळो पयस करताय काळो पयस म्हजो अंधकार पयस करताय म्हजो अंधकार पयस वायट सवय म्हजे वायट सवय बसमून घालताय बसमून घालताय म्हजे ते आसचे म्हजे ते पातकाचे शिराप पातकाचे शिराप पातकाची शिक्षा पातकाची शिक्षा हेरांनी गेल्ले शिराप हेरांनी गेल्ले शिराप वायटाचे शिराप वायटाचे शिराप दुष्ट शक्तीचे शिराप दुष्ट शक्तीचे शिराप सगळे तूं खाण उडयताय सगळे तूं खाण उडयताय म्हाका नव्यान रचन करताय म्हाका नव्यान रचन म्हाका तो रूपांतर करताय रूपांतर करताय म्हजे खातीर म्हजे खातीर वर्ती अद्भुतां करताय वर्ती विजमितां करताय वर्ती महत्कार्य करताय महत्कार्य बरोन ओमतो जमापान बरोन ओमतो सोर आशीर्वादां सोर आशीर्वाद तुमका वेळार दिताय तुका जाव अर्गानी होगळा सासनाच्या सासना सासनाच्या हालेलुया हालेलुया होसाना हालेलुया हालेलुया कुरिंगरा बरल्या दुसऱ्या पत्र चौथा वसर चौथी वळ म्हणटा हे सगळे देवान म्हज्या बऱ्याक म्हूण मानून हाडला देवा खातीर स्तुती होगळाप सडता आसतना सड आनी सड देवाच्या नांवाक महिमाय सडतली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमच्या जिवितांत एक तत्वार आसा जाल्यार म्हाका जनो देव हो तत्वार म्हज्या जिवितांत एक अद्भुत करच्या खातीर तो गळशिता म्हज्या जिवितांत पिडा आसल्यार अजाप विजमीत करून ती पिडा गूण करता म्हज्या जिवितांत काम ना जाल्यार अजाप विजमीत करून म्हाका बरें काम फो करता अर्थीक अडचणी आसल्यार म्हाका मेळच्या त्या सांबाळांत आनीकी चड सांबाळ मेळचें प्रमोशन मेळाशें करता वय म्हाका मेळाचें आसले पयशे ते वेळार म्हाका मेळाशें करता रीण फारीक करूंक आसल्या वेळार तें फारीक करून तो म्हाका फो करता जें कितें हांव आशेतां येवजितां ग्रेस्काय समृद्धी ह्या संवसारांत आस्त बदीक सगळें देव म्हाका दितालो ताचे की वर्त्यान म्हजो आत्मो तो बचाव करतलो जें कितें हांव मागणें करतां तें सगळें तो म्हाका फोव करतलो म्हज्या मोगाच्या मनशांचेर आशिर्वाद घालतलो ह्या भावार्थान ह्या विश्वासान मोगाचें नांव देवाक अर्ग आनी होगळाप दिवन आमी गव्या गीत नंबर 129
पेज नंबर 87 एशियानी सात दिसरा संतोषान नसता यात्रिक पैणा वाट चलता कित्या देवासो हात जिणेंत हांव देखता यच 29 यच 29 दिसरा संत सान नसता यात्रिक पैणा वाट चलता कित्याक देवासो हात जिणेंत हांव देखता कारण या संतोषाचे वैते वरत्या गोटाचे कित्याक बुजवणदार म्हजे तेंची येता दिसरा संतोषान नासता यात्रिक पैणा वाट चलता कित्याक देवासो हात जिणेंत हांव देता कारण या संतोषाचे वैते वरत्या गोटाचे कित्या भुजवणदार मोजे जियेता होय जियेता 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 हालेलुया तो मोजे जियेता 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 हालेलुया तो मोजे जियेता तिसरा संतोषान नसता आशीर्वाटेन हांव चलता कित्या भुजवणदार म्हजे जियेता दोळे तांबा आनी अनुभव करा जेजू तुज्या काळजान जियेता तो तुज्या काळीज उजवाडान परजळान भरता तुज्या मोहन परजळान उजवाडान भरता हरी एक काळोख नपैस करता हरी एक वायट सवयो हरी एक वायट वडणी हरी एक वायट चिंता हरी एक वायट भगडं हरी एक वायट संबंध देवाक मानवानत असले हरी एक तो फसवून घालता संतोषान भर आनंदान भर भावार्थान भैरा धैरान विश्वासान भर देव तुझ्या जिवितांत सक्कर संगती तुझ्या बऱ्याक पड अशें करता रामाघरा मरलें पत्र 8:20-28 जो कोण देवाचो मोग करता आनी कोण असो देव मोग करता तांच्या जिवितांत देव हरी एक तुज्या बऱ्याक पड अशें करता म्हज्या भावा म्हज्या भयणी तुका मुखार दिसता जावंक पुरो अंधकार काळोख तत्वार समस्ये कश्ट पिडाशिडा दुखी आनी समस्ये संकश्ट पूण स्वामी जेजू हे सगळें खिणान एका खिणा भितर बदलूंक शकता ताचेर पात्येन विश्वास दवर काळीज भरलें पत्ता नातलें म्हाका समाधान आयकलें तेन्ना जेजू मेलो कुसार ताच्या पांयांक सर पडलो स्वादीक शांतीन हांव भरलो आतां भजवणदार म्हजे तेंची येता काळीज भरलें पत्ता नातलें म्हाका समाधान आयकलें तेन्ना जेजू मेलो कुसार ताच्या पांयांक सर पडलो स्वादीक शांतीन हांव बोललो आतां भुजवणदार म्हजे जियेता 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 हालेलुया तो म्हजे जियेता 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 हालेलुया तो म्हजे जियेता दिसरा संतोषान नसा आशीर्वाटेन हांव चलता कित्या भुजवणदार म्हजे जियेता तुमी जेजू म्हजे सांगता आसा तो म्हाका म्हणटा भिये नाका खबर नाका हांव आसा हांव आसा तुजे सांगता हांव तुजो सोर पदवी दार दिव हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैत येवन उजव्या हातान हांव तुका जैत लाभयता हांव तुजो मोग करता सस्नीक मोगान हांव तुजो मोग करता तूं म्हाका मला दीक तुज्या बदलाक हांव राष्ट्रांक दिता तुज्या बदलाक जिवाक हांव दिता उज्यांतल्यान तूं वशी पूण उजो तुका उलपोवंक सकचो ना उदकांतल्यान पाशार जशी पूण उदां तुका बुडोवंक सकचें ना कित्याक हांव तुजो सोर पदवी दार देव तुज्या सांगत आसा हांवें तुका नांवान आपयलां तुजें नांव म्हज्या ताळव्या हाताचेर खांतयलां तूं म्हजो तूं म्हजो समी असो ताळो आयक म्हज्या भावा म्हज्या भयणी म्हजे संगीत तूं आसा गरजे आकांतान पावता स्वतंत्र सुकण्या परी सोडाळ हांव उगता आत्मनियंत्रीत करता जेजू म्हाका सांबाळता कित्याक भजवणदार म्हजे तेंची येता म्हजे संगीत आसा गरजे आकांतान पावता स्वतंत्र सुकण्या परी सोडाळ हांव उगता आत्मनियंत्रीत करता जेजू म्हाका सांबाळता
कित्या भुसुंडार मुझे जीयता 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 हालेलुया तो मुझे जीयता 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 हालेलुया तो मुझे जीयता दिसा संतोषानसा आशीर्वाद ते नाव सता कित्या भसवंदार मुझे ते जीयता समय जमोगान वरन मुझे जीवित से बदलता मुझे भावा मुझे बहिणी या संसार अलग ना का तो सगळो संसार सुजोण जर तर तुझो आत्मा होगडायला तुका कितें फायदो तजे बदलाक सोद तूं समया जेजू सोद तूं दर्गींच्या त्या बापाची बापाची खुशी आनी सर्गींचे राज ह्या संवसारांत तुका सर वस्तू तो वताकसून दितलो भिया नाका म्हज्या भावा भिया नाका म्हज्या भयणी सर वस्तू तो तुका वताकसून दिता कांयच उणें पडनाशें देखून त्या सोम्याचेर पातयेणी दवर सर तुजे गरजो सर तुजो हुस्को सर तुजे तत्वार त्या बापूय सक्रमांच्या पांयांत तळ दवर संसार वस्तूंक लग्दना तांची म्हाका पर्वना सांडला हांवें सुसबार तेंपा आदी राती दिसून बदल्ल्या कंबे साराय पसरवल्या आतां भुजवणदार म्हजे तेंची येता संसार वस्तूंक लग्दना तांची म्हाका पर्वना सांडला हांवें सुसबार तेंपा आदी दिसान बदल्या कनबे सारे पयसवल्या आता भजवणदार म्हजे ते जियेता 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 हालेलुया तो म्हजे ते जियेता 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 हालेलुया तो म्हजे ते जियेता संतोषान आसा आशीर्वाद ते नांव चलता कित्याक भुजवणदार म्हजे ते जियेता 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 हालेलुया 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 अर्घान तुका होगळा तुका शेशे तुका सुने तुका रत्ना तुका बोलवी तुका महिमा तुका हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आज म्हाकाचें नांव जेजू रायाचें फेस्त रायांचो राय सुमी जेजू त्या रायांच्या रायाचें फेस्त आतां आमी नातालां फेस्ताक लागीं जाता नातालां फेस्ताक लागीं जाता जेजूक आमच्या जिवितांत आमी स्वागत करता तो रायांचो राय म्हूण आमी स्विकार करता आसतना सो सर्व सक्टांचो तो राय मादनी म्हज्या काळजाचो राय म्हज्या मतीचो तो राय सरकार संवसाराचो तो राय आमच्या भवी सभेचो राय सगळ्या मनशां कडचो राय हर एका मनशान जेजूक राय म्हणून स्विकार करीचे ह्या संवसारांत आसतना आमी संवसारी आस्त बदिका फाटल्यान वेता जे कितें आमच्या दोळ्यांक दिसता तेंच शाश्वत म्हूण आमी चिंतता देखून संवसारी रायांक आमी आपणायता ह्या संवसारी मनशांक आमी राय म्हूण स्विकार करता ह्या संवसारी आस्तबदिकेक विशेश स्थान मान आनी महत्व आमी दिता पूण जेन्ना आमी ह्या संवसारांतल्यान सासणीक जिवितां उतरता आमचे मतीक नीज उजवाड येता म्हणजे आमच्या आत्म्यांत आमी जिवंक आरंभ करता आसतना आमकां सतकळी जाता सार्वत्रीक राय सक्टा सर्वांचो राय शाश्वत राय रायांचो राय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्तांव आसा सर राजवडकी पदवी ताका सर्गेचो बाप दिता ताणें येदोळस ती दिवन जाल्या पुता थंय सासणीक राज्यत्व आनी प्रभुत्व आनी अधिकार आनी सकत ताजी जावन आसतली देखून स्वामीन जेजूच्या राजवडीक काल सगळ्या मनशा कुळान मातनी सगळ्या सृश्टेन वय खाल जावंक आसा देखून असले एक सत म्हाका तुका उगडापेन जायचे जाल्यार आमकां पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाची गरज आसा सृश्टीच्या सुरवेरस पवित्र आत्म क्रियाशील जावन आसलो आरंभार देवान आकाश आनी पृथ्वी रचता आसतना सगळी सृश्टी रिती निराकार आनी अंधकार बरो नासलो पूण आदी सागराचेर पवित्र आत्मो
जंपय मारनासलो त्या पवित्र आत्म्याच्या सत्यतेन देवान म्हळें उजवाड जाव आनी उजवाड जालो. देवान जे कितें रचलां सगळें पवित्र आत्म्या थंय रचलें, जे कितें देवान रचलें तें सगळें देवाक सोबीत सुंदर दिसलें. उत्पत्ती बूक अवसर एक पहिल्या ओळींत हांव तिसरी ओळ आनी उपरांत तीस आनी एक ओळ. देव पवित्र आत्म्या थंय म्हाका तुका रचता आसतना आमी आध्यात्मीक रिप्तीन आमच्या अंतस्करणान आमच्या भितरल्या अस्तित्वांत आमी सोबीत सुंदर जाता, सस्नीक सभाय आमची जावन आसता. देखून देवान मनशाक रचता आसतना धरणीच्या दोळी सोदांनी रचलो. मनशाक देवान सोबीत सुंदर केलो भायल्या रितीन भौतीक रितीन, पूण ताच्या अंतस्करणान सस्नीक सभाय देवान मनशाक दिली. कित्याक आपल्या जिवाचो स्वास ताणें ताच्या नाकाच्या फुडांनी फुंकलो. देवाचो स्वास म्हजे थंय तुजे थंय आसा. जेन्ना आमी देवा थंय एक जाता तेन्ना आमकां आंतरंगीक आंतरीक भितरली सस्नीक शाश्वत सभाय आमकां मेळटा. पवित्र आत्मा आमकां अभिशेक करता आसतना आमी त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन देवा थंय त्या खऱ्या सस्नीक आत्म्या थंय आमी एकवटता. देखून जेजू म्हणटा वय हांव ह्या संवसाराक उजो पेटोवंक आयलां, येदोळस भरान पेटलोलो म्हाका पळोवंक जाय, हेर कितें आशा म्हाका आसा. लुकास वांजेल 12:40-9 लूक चॅप्टर 12:49 पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आमी जळा जय म्हणून जेजू आशेता. ताचो अर्थ म्हजें तुजें काळीज जेजूच्या मोगान जळा जय. जेजूचें तरी भोव पवित्र काळीज आमच्या मोगान जळटा. आमचें जळतें काळीज आनी समया जेजूचें जळतें काळीज एक जाल्ल्या वेळार खऱ्या दाखवाली थंय तो फांटो एक जाल्ल्या वेळार आमी फळांत वरी जाता. पवित्र आत्म्याची फळां आमचे थंय उजवाडाक येतात. आमी खरेंच ह्या संवसारांत महिमे बरीत जिवीत आमी जियेता. देखून ह्या घडये बापूय सक्रमेंताचेर आमी दीस गेल्या. सोमया लागीं आमी माग्या, सोमया तुवें बसयल्लो तो पवित्र आत्मा म्हाका फावो कर, तुवें बसयल्लो तो अभिशेक म्हाका फावो कर, म्हज्या जिवीताचो नीज अर्थ हांवें समजशें कर. वय तुका हांवें राय म्हणून वळखशें कर. तुज्या आडळते काल, तुज्या अधिकारा काल, तुज्या राजवडके काल हांवें येशें कर. तुजे उपादेस सदांस हांवें पाळीशें कर. तुज्या उपादेशाच्या उजवाडांत हांवें जियेशें कर. सुवार्थाच्या उजवाडांत हे संवसार जिवीत महिमे बरीत कर. वैसमी आंजेजू म्हजें काळी सदांस तुज्या बोपईत काळजाची एक कोटान दवर काणगे. देखून म्हाका पवित्र आत्म्याचो अभिशेक दी जेजू. पवित्र आत्म्या देवन ये सर्गींच्या सुखाक पावोंक ये. हें गीत आसा आमच्या दैवीक गायन कोंकणी भक्ती गितान J15 पेज नंबर 140. आत्म्या देवन ये सगींच्या सुखाक पावोंके. पवित्र आत्म्या देवन ये सगींच्या सुखाक पावोंके. पवित्र आत्म्या देवन ये सगींच्या सुखाक पावोंके. पवित्र आत्म्या देवोन ये सर्गींच्या सुखाक पावोंके. सदची कंय वाडता कंय उसवाड तुजो फांक. सशी कंय वाडता खंय उजवाड तुजो फांक. पवित्र आत्म्या देवन ये सगींच्या सुखाक पावके. पवित्र आत्म्या देवन ये सर्गीच्या सुखा पावके. दिसाय दी जाणवाय दैवीक सक्तीन सलय. दिसाय दी जाणवाय दैवीक सक्तीन सलय. पवित्र आत्म्या देवन ये सगींच्या सुखाक पावके. सोवित्र आत्म्या देवन ये सगींच्या सुखाक
पावोगे। मोगान भर कुर्पेन भर सदा स्तुरा कोन वर मोगान भर कुर्पेन भर सदा स्तुरा कोन वर दीवुल्लास दी संतोष पत्का मोजी बगस दीवुल्लास दी संतोष पत्का मोजी बगस पवित्रात्म्या देवोन्ये सर्गीच्या सुखा पावोगे पवित्रात्म्या देवोन्ये सर्गीच्या सुखा पावोगे सर्गीच्या सुखा पावोगे सर्गीच्या सुखा पावोगे। Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. San Lucas Evangel 12 verse 30 ani 4 word. Luke chapter 12 verse 34. So me Jesus manta khain sar tujhe dirve asa thain sar tujhe kali zi asa. खं सर तुझे दिर्वे आसा थं सर तुझे कालीजी आसा असो अर्थ कि जेजू मका तुका विचारता तुझे दिर्वे कि जान आसा हमें दिर्वे कि संवसार रितीन चिंतूं ब्रो मुझे तुझे दिर्वे मेर हमें भांगार हम वॉचा हमें नग हम मोबाइल फोना हमें लैपटॉप हमें घर आमची बायकां आमची वाहनां आमच्या बँकांतलो दुडू शेअर मार्केटींतले शेअर्स ह्या आमचे वेपार वहीवट आमचे गादे आमचे आमची भुईं आमचे फ्लॅटां आमचे फर्निचर आमचे भोवमोलादीक वस्तू पूण बोपोयत पुस्तक उलयता म्हणजे देवाचें उतर उलयता म्हजे तुजी मौल्यां संवसार रितीन दिर्वे म्हळ्यार मोल आसा त्या वस्तूक आमी दिर्वे म्हणटा आध्यात्मीक रितीन म्हजी तुजी मौल्यां म्हणजे जे कितें तूं मोला मोलाधीक म्हणून स्विकार करताय जे कितें भोव मोलाचे म्हणून तुज्या काळजांत तूं पाती येताय विस्वास दवरताय या तें स्विकार करताय तीं जावन आसात मौल्यां कसलीं मौल्यां तुज्या जिवितांत आसात कितें मौल्यां तुजी कितें मौल्यां देवाचें उतर तुजी मौल्यां गी देवाचे उपादेश सांत भक्तांची जिणी एक सांत भक्त जायचे हांवें एक भाग्यवंत जायचे ह्या संवसारांत हांवें सतासो जायचे नितीचो जायचे मोगाचो जायचे हांवें सबार जाणांक बक्षिसे हांवें जायते सोसीचे भावार्थांत विस्वासांत हांवें निराश जावन असो हांवें देदेस्पर जावन असो हांवें बरवसो साणून असो हांवें एक देखी बरीत कुटुंबां जिवीत जी जे म्हज्या कुटुंबांत हांव एक ल्हान भुरगो जावन या तरणाटो जावन काजारी दादलो जावन या बायल जावन एक आवय जावन या बापूय जावन एक भाव जावन या भयण जावन एक प्रायवंत जावन एक आब व्हडली मांय जावन या विधो जावं विदूर जावं या काजार जायनासतना उच उरोन कितेंय जावं हांवें एक आदर्श कुटुंबां जिवीत हांवें जी एज एक यासक जावन या एक रिलिजियस जावन एक मिशनरी जावन एक देवत मनीस जावन एक म्हजो हुद्दो जावं पुरो इगर्जींत फिरगजींत एक वाड्या सगुरकार एक उपाध्यक्ष ह्या सोडलीचो सांदो ह्या विन्सेंटी पॉल साबेसो सांदो जावन ह्या समाजेंत एक समाज सेवा करतलो जावं पुरो नर्स या दाक्तर इंजिनियर या लॉयर या ऑफिसांत काम करचो एक गुमास्त क्लर्क या गव्हर्मेंट एम्प्लॉयी सरकारी उद्योग दर ह्या एक राजकीय फुडारी कितेंय जावं हांवें सतासो जावन उसवाडासो जावन नितीसो जावन पवित्रपणासो जावन भाग्यवंतपणासो जावन देव भिरांतीसो जावन स्त्रियांक चेडवां भुरग्यांक भुरग्यांक प्रायवंतांक गौरव दिवन मानान लेखचेसो आसलो
फोटगिरपणा केदेन हात घालनातलो भ्रष्टाचार केदेन स्वीकार करनातलो तसलो व्यक्ती हांवें जावचें म्हळ्यार म्हजे थंय तसली माउल्या जर तर तसली माउल्या म्हजे थंय आसात म्हज्या मतीन तसलेंच चिंतना उप जातात सच्चे आयडियास तसली योजना म्हज्या मतीन उप जातात आनी तसली योजना म्हजे थंय उप जाता आसतना म्हजी भोगणांय तसलीं जातात तसलींच भोगणां तसलीं जाता आसतना म्हजो स्वभाव तसलो जाता म्हजें वर्तन तसलें जाता देखून म्हजें व्यक्तित्व तसलें जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून म्हजें व्यक्तित्व हांवें बदलूंक प्रयत्न करचें बदलाक हांवें वा तुवें कितें बदली जाय आमची माउल्यां बदली जाय आमची माउल्यां खंय थांबन येतात आमची माउल्यां आमच्या भितर आमी कितें मोलादीक म्हणून आमी घेता ताचेर बंदन येता देखून आमी कितें मोलादीक म्हण घेजय देवाचें उतर मोलादीक म्हणून घेजय देवाचें उतर सत म्हणून हांवें स्विकार करीजय देवाच्या उतरां प्रकार हांवें जियेजय म्हणून हांवें स्विकार करीजय तेन्ना म्हज्या जिवितांत तसली चिंतना उप जातात तसले येवजण उप जातात तसली भोगणां उप जातात आनी तसले उलोवणें म्हजें जाता तसली दिश्ट म्हजी जाता म्हज्या दिश्टीन हांव पळयता खंय हांवें सेवा दिवी येत खंय हांवें कुमक करयेत खंय हांवें भोगशी येत खंय हांवें हेरांक समजणी दिवी येत खंयसर हांवें कोणाक देवा लागीं हाडी येत खंयसर हांवें देवाचें उतर प्रगट करयेत खंयसर हांवें देवाच्या उतरां द्वारे पिडा गुण करयेत खंयसर सुटका सोडवण दिवेत खंयसर हांवें पातकी मनशाक पातक रडोवन जिणी बदलूचे वरी करयेत खंयसर हांवें खंयच्या मनशाची एक रुपांतर जायचें करयेत खंयच्या मनशाक देंवसाराच्या सैतानाच्या त्या बंदडांतले हांवें सुटका दिवेत असले दिश्ट म्हजी जाता असले संगती हांव चुरुक्क जावन कान दिवन आयकता समजून घेता आनी तसल्या संगतीनी मात्र हांव हात घालतां तसल्या जाग्यार मात हांव वेता म्हजे भांय तसल्या जाग्यार मात्र वेतात आनी तसले संबंद मात्र हांव दवन काण घेता तसले इश्टागात मात्र तसले वॉट्सअप मात्र तसले मात्र इंटरनेटार या वॉट्सॅपार या आंतरजाळाचेर हांव पळयतां तसले बूक मात्र हांव वाचतां तसल्या मनशां सांगता हांव सांगता मेळटा अशें म्हजें जिवीत बदलता कित्याक देवाचें उतर म्हाका निरंतरी ताच्या उजवाडान आपण व्हरता कित्याक सर्वेश्वरा देवा तुजें उतर म्हज्या पांयांचो उजवाड दिवो म्हज्या वाटेचो किर्तन 119 ओळ 105 साम 119:5 देवाच्या उतरांच्या उजवाडा खाला आमी जियेत आसतना आमकां स्पश्टपणान समजता त्या जडतेच्या दिसा अंतीम दिसा कितें जातलें म्हणून मालाकी प्रवादी मुखांतर देवाचें उतर आमच्या लागीं उलयता तिसऱ्या वसरान 19:20 बळीर मालाकी चॅप्टर 3:19-20 तो दीस एका जळत्या आठ्या बरी आमच्या जिवितांत उदेतलो तो दीस म्हणजे तो निमाणो दीस अंतीम दीस म्हणजे ह्या संवसारांत आमकां शाश्वत जियोंक ना मेलिरुवद नम्मा मने इल्लिरुवद सुम्मने तें शाश्वत हें केवल क्षणीक हें संवसारी जिवीत आमच्या पास्खा खातीर जावन आसा पास्ख म्हणजे पासिंग ओवर उतरवणे खातीर जावन आसा देवा मुखार मोगाच्या कोणूच मरनात देवाक मरण म्हणलेच ना म्हणजे देवाक आमचेर तुजेर दिश्ट घालता आसतना एकच आमी ह्या संवसारांत कुडींत आसा भौतीक रितीन जियेता ह्या ही कूड मरता आसतना कूड मरता देवाक हांव आनी तूं मरना कित्याक हांव आनी तूं देवाची भुरगीं देवाचे पूत आनी देवाचे धुवो आमी ह्या कुडींतल्यान भायर सरता कूड मरता ती कुसता कुंभ जाता आनी धूळ आनी माती जाता कित्याक धुळींत पावना इल्ली धूळ धुळी पाटी वसो जाय उपदेशक तसो बूक 12 वसूर 7 बोल बूक ऑफ एक्लेसियास्टिस चॅप्टर 12:7 पूण देवा तान आयलो आत्मो देवा लागीं पाटी मेळतलो देखून देवा मुखार मरण ना केवल उतरवणी पास्ख मात्र ह्या संवसारांतले सस्नीक जिविताक आमी उतरता आनी उतरता आसतना आमची कूड विशयो घेता आसतना आमकां देव विशयो दिता म्हणजे आमी शांत प्रशांत जाता पूण देवाचें उतर म्हणटा कोरिंदकारां बरयल्या पत्रांत 15:50-51 मोगाच्यानो हांव तुमकां एक घूट सांगता आमी सोर मरचें ना आमी सोर रुपांतर जातले हांव खिणा भितर तुतुरेच्या नादाक आमी सोर जिवंत उरतले हांव कितल्या पुर्वेचें उतरां आमकां देवाचीं उतरां सांगतात
कितल्या पुरब्याचीं उतरां आमकां पयत पुस्तकांत आसात. एक व्हर तो घूट आमी कोण स्मरचे ना. आमी जिवन जातले. हांव जिवन जाता आसतना देव म्हाका तुका एक रुपांतर जाल्ली कूड दितलो आनी त्या कुडींत आमी महिमेवन जातले. हांव आनी त्या दाळा कितें जातलें. मालाकीचो बूक 3:19 ओळ म्हणटा. मालाकी चॅप्टर 3:19-20. तो दीस एका जळत्या आकट्या बरी सोरव्या बरी खोटेपणा धरलेली नास जातली पळया. पूण बरी मनशां म्हणजे देवबिरान दवरली मनशां ह्या संवसारांत बरी मौल्यां स्विकार कर समयाच्या वाटेन सरलेले मनशां तांचेर नितीचो सूर्य उदेतलो परजळीक जातली. सांत पॉल म्हणटा कोरिंथकारां वरल्या पहिल्या पत्रांत 13:11 अकरेक आमी आतां हर्षांत पळयल्ल्या बरी आमी पळयतां. देवाचो अनुभव आमकां जाता आसतना बोपय सक्रमांची आराधन करता आसतना जायते फुडें म्हाका दैवीक अनुभव जाला. उजवाड परजळ महिमा हांवें पळयल्या. तुमीय पळयल्या असो बार जाणांनी सांगला म्हाका. ते आमी आरशांत पळयल्या बरी पूण त्या अंतीम दिसा आमी देवाक मुखामुखी आसा तशें आमी पळयतले. हांव देखून देवाचें उतर म्हणटा देवाक आसा तशें आमी पळयत आसतना आमीच देवा बरी जातले. हांव हालेलुया प्रेज लॉर्ड हालेलुया. देखून म्हाका ह्या दिसांनी देवाचें उतर आमकां म्हणटा त्या सलोनी करा मरल्या दुसऱ्या पत्रान 3:7 टू त्या सलोनी चॅप्टर 3:7 ऑनवर्ड साम पावलो आमकां म्हणटा मोगाचे न्हू पयलें हांवें तुमकां सांगलां परतून हांव तुमकां सांगता म्हजी देख तुमी घेया. आमी ह्या संवसारांत शाश्वत न्ही. देखून आमकां सासणाच्या जिविता उतरोंक आसा. देखून ह्या संवसारांत आसतना तुमचे सालवासांव थरथरोन आनी भियान म्हणल्या बरी तुमी जण घेया. वय मोगाच्या देवान आमकां उचित दिल्या ती बाछावी सासणीक जिवीत पूण तें आमी जोण घेत जाल्यार ह्या संवसारांत जियेत आसतना म्हाका जेन्ना देव आमच्या दोळ्यांत दिसना पूण आमी देवाच्या दोळ्या मुखार आसा. हांव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. देव आमकां निरंतर पळोवन आसा. देव पळोवन आसा की हांव आनी तूं कितें करनासा. इतिहास असो दुसरो बूक 16:9 म्हणटा 2 Chronicles 16:9 सर्वेस्पर देव ह्या संवसाराचेर निरंतर नदर घालता. कोणाचें काळीज प्रामाणीकपणान देवाक सोदता गी म्हणून वय म्हाका जेन्ना म्हजें तुजें काळीज देवाक सोदून आसा गी. देवाची खुशी देवाची इच्छा देवाची वांटो देवाचो संदेश सोदून आसा गी त्या प्रमाणे आमी जिवन आसा गी. ह्या बसत म्हाका जेन्ना जेजू आपल्या शिसांक कितल्या अपुरबेन संदेश दिता लोकांच्या वांजेलांत 20:1 5व्या ओळीर तावन 19वी ओळ पर्यंत लूक चॅप्टर 21:5-19 थंयसर जेरुसलेमा भितर सरता आसतना जेजूचे शिस आपोस्तल जेजूक म्हणटात समया पळय तें देवाळ कितलें सोबीत सुंदर आसा कितलें आपुरबेचें फातर कितलें आपुरबेचें ती कला थंयसर कितले आपुरबेचें संगती थंयसर थोडे इमाजी आनी खर आसा थंयसर कितले आपुरबेचे कला थंयसर आसात कितले आपुरबेचे दरवटे आसात त्या दरवट्यांचेर कितें सगळें आपुरबेन कला खंयसर कन दवरल्या कितल्या आपुरबेची भोंवतणी फुलां झाडां आनी कितें म्हणटात ती तळी आनी पुरा उदकाची वेवस्था लोकांक येवंक वसोंक बसोंक आनी थंयसर सॅक्रिफीस पेटोवचो जागो आनी बली पेटोवचो जागो आनी ह्या जागांचो जागो पवित्र जागो आनी आदीक पवित्र जागो कितल्या अपुरबेचें तें देवाळ कितल्या महिमेन तें भरलां म्हणटा आसतना जेजू तांकां म्हणटा जे कितें तुमी दोळ्यान पळयतात तें सगळें नाश जातलें. फातराचेर फातर उरचो ना म्हळ्यार म्हाका जेन्ना जेरुसलेमाच्या देवाळाचें नाश जेजू पयलें सांगून दिवन शिसांक तो म्हणटा जे कितें तुमच्या दोळ्यांनी पळयता तें सगळें नाश जातलें. नैस तें देवाळ तुमच्या दोळ्यां मुखार दिसचें तुमचें कूड म्हणलें देवाळ तें सयत नाश जातलें. पूण देवाक तुजो मोग आसा तुजो मोग आसा. ह्या दिसांनी एकलो तरणाटो म्हजे लागीं रडोन आयिल्लो सांगूंक ताका प्लास्टर घालून आयिल्लो. आवय बापायन आपोवन हाडलें कारार ताका. आवय बापाय म्हणटात फादर आमचो पूत वांचल्या खातीर देवा करता तुमकां आमी फोन करून सांगिल्लें मागोंक ताचे खातीर तो वांचलो फादर आनी उपरांत तो भुरगोय म्हजे कडेन उलोवंक आशेतलो. आवय बापूय देगे दोन तो म्हजे कडेन उलयता आसतना म्हणटा हांवें काम करूं सुरू केल्लें मात्र इल्लो म्हाका सांबाळ मेळटलो पूण जाल्यार हांवें आवय बापाय कडेन झगडलो. आवय बापायन म्हजे शिकपाक जायते पयशे आशिल्ले ताचे उपरांत म्हाका काम करता आसतना मेळ्ळें केवल 15,000 सांबाळ. पूण हांवें म्हळें म्हाका एक 4 लाखांचें बायक जायचें म्हूण 4-5 लाखांची बायक आसा थंय बारी मोलाचें बायक तें जायचेंच म्हण हांव झगडलो.
देखून हांव वयन पयशे म्हज्या शिकपा खातीर दोळस करशिल्ले आसले सेविंग्स, ताज्या उपरांत तिचे भांगार अडव दोन म्हाका ते बायक काडून दिले म्हजे 1,00,000 रुपया आनी आवयचे भांगार अडव दोन 2,00,000 रुपया दिवन ते बायक हाडले आनी बायक खाण घेवन हांव व्हडा वेगान वेतालो. हांव चिंतलो हांव संवसारा रंग आदीक व्हरतो मनीस म्हणून ते बायक म्हज्या हातांत आसतना हॅल्मेट घाल्लें हांवें शू घाल्ले जाल्यार हांव एका गुंडेर कंट्रोल सुकोन त्या रस्त्यात हांव सकला पडलो आनी खंय पडला म्हण हांव करतना हांव मोत सुकोन पडलो. ताज्या उपरांत हांव दोळे उक्ते करतना आस्पत्रांत आसा, आस्पत्रांत दाखतर आनी सगळे इसारतात खंय आस तूं कोण आसो पूत तूं तूं खंय तावन आयलाय कितें जालां म्हण इसारतान सवकास सवकास हांवें सांगलें ते दोळ पर्यांत आवय बापूय म्हज्या खातीर आकलासो नासली. हांव भियेलो आतां म्हजे आवय बापूय कितें म्हणटात कोणा बायक सगळें पिटो जाला कुडके कुडके जाला म्हजे बायक. ताज्या उपरांत म्हजे पांयांचे हाडां मोडल्यान आतां आवय बापूय म्हाका पळयल्या कितले म्हाका जोर करतात म्हाका बोब मारतली कितले पयशे विबाडले म्हणून अशें हांव चिंतू नासलो. आनी तो भुरगो म्हणटा आनी तो रडटा अशें सांगून आनी आवय बापायन म्हाका फोन केल्लें जावन आसा फादर आमचो भुरगो बायक काण घेवन राती गेला जेवन जाल्या उपरांत तूं आतां ना आतां वरां रातीची 2 जालीं राती 2 वरां ताणें फोन केल्लें. हांव न्हिदेन आसलो हांव एक पटी उठलो म्हाका राग आयलो कोणें राती फोन केलें म्हणून उपरांत भुरगो ना भुरगो खंय गेला म्हूण करत ना आमी पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन केलां जाल्यार पुलिसांक इकळीत ना बायक खंय दिसाना म्हणल्या वेळार म्हाकाय बेजार जावन राती त्या राती की हांवें फोन केल्लें मागयलें जावन आसा भुरग्या खातीर त्या तरणाट्या खातीर आनी आतां ती उपरांत तो भुरगो म्हणटा हांव बापूय उपरांत आयली म्हाका अस्पत्रे हांवें तांचें नांव आनी घरान सांगल्या उपरांत तांणी फोन करून ताका आपयलें. हांव आयिल्ल्या वेळार चिंतलो म्हजे आवय बापूय म्हाका पळोवन म्हाका जोर करतात म्हणून बायक पिटो जालें बायक पाड जालें कित्याक गेल्लोय म्हणून म्हाका पळयल्ल्यांचो आवय धांवन येवन म्हाका पटलो रडोंक लागली आनी म्हणाली पुता तूं कसो आसाय तूं बरो आसाय न्हय पुता. हांवें परतून परतून म्हळ्यार मम्मी म्हजी सूख जाली हांवें तें बायक सगळें पिटो जालां कुडके कुडके जाला म्हज्या हाता पांयांक मार जाला आतां आस्पत्रेक जायत तो खर्च आसा. मम्मी म्हजी सूख जाली म्हणटना मम्मी म्हणाली पुता सूख जाली म्हणा नाका पुता तूं वाचलोय न्हय तूं आमकां जाय तें बायक की नाका आमकां कितले पयशे खर्च जाल्यार उणी आमचें घर दार विकून गेल्यार उणी तूं जाय पुता. बापूय पटलून तर तेणें म्हणटा पुता तूं आमकां जाय बायक नाका आमकां घर नाका जागो नाका तूं आमकां जाय. तेद ना म्हाका कळी जाल्यार म्हजे आवय बापूय कितलो म्हजो मोग करतात कितलो म्हजो मोग करता की म्हण म्हाका जेन्ना देव म्हजो आनी तुजो कितलो मोग करता रायांचो राय तो धनयांचो धनी तो सगळ्या सृश्टीचो सर्पदेव दार देव म्हजो आनी तुजो मोग करता. सगळें जेरुसलेम देवाळ नासावन दी सगळो संवसारच गोबर जावन वचून दी सूर्य चंद्र आनी जगत रसला सगळें गोबर जावन वचून दी पूण देव म्हजो तुजो मोग करता ताची भुरगीं जावन सासनाच्या सासना ताचे सांगता जी अशें करता. देखून पयत पुस्तक म्हणटा मातेवासो वांजेल सवा वसर 32 आनी 33 म्हण तुका कितें गरजेचें म्हज्या सर्गींच्या बापा पयल्यान कळीत आसा. देखून तूं सोदू देवा बापाची खुशी आनी सर्गींचे राज ह्यो सोर संगती देव तुका वदक सोदून दितलो. म्हज्या बाबा म्हज्या भयणी बापूय सक्रमेंताचे दीस घाल देव तुजो मोग करता तुजो मोग करता तुजो मोग करता तूं देवाच्या दृश्टीन मला दीक सोदू देवा बापाची खुशी आनी सर्गींचे राज जे कितें तुका जाय जे कितें तूं आशेता जे कितें तुजे इतिहासांवा त्या सर्वांती देव तुका पावतलो. जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय हर गांव तुका स्तुती तुका म्हणलें तें गीत आमी गव्या पेज नंबर 114 I9 पेज नंबर 114 जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका साय हालेलुया जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका साय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका साय हालेलुया जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका साय हर काम तुका स्तुती तुका तुका स्तुती
स्तुति तुका। जेजू तुमजो देव, जेजू तुमजो जीव, जेसू तुमजो देव, जेसू तुमजो जीव। हालेलुया जेसू तुमजो देव, जेसू तुमजो जीव। अर्गान तुका स्तुति तुका, अर्गान तुका स्तुति तुका, अर्गान तुका स्तुति तुका, जेजू तुमचो इश्ट काळजान जावन जेजू गोलो मारी आविलाच्या सांतेरे जावन जेजूक आपणाच्या मोगा असो काळस असो गोंडो केल्ल्या वरी सांपावलान जेजूक म्हणल्या वरी जेजू तुमचो, तुमचो सेगुल्ला, तुमच्या काळजाचो वांटो, म्हज्या काळजाचो कुडको जेजू गोलो मारी आनी पळय हांव साखी आमी समी असो मोग जेजू तुमचो मोग, जेसू तुमचो इष्ट। हालेलुया जेसू तुमचो मोग, जेसू तुमचो इष्ट। अर्गान तुका स्तुति तुका, अर्गान तुका स्तुति तुका। जेजू तू म्हजे थड, जेजू तू म्हजे बोळ, बोंदवण्याचेर वटण्याचेर सैत वरूं, सर ताळण्याचेर सैत वरूं तू म्हजे बोळ, सर सिरापांचेर, सर म्हज्या बातकेच्या शिक्षेचेर तू म्हाका संपूर्ण तरां सुटका दिताय। जेजू तूं म्हाका रुपांतर करताय, जेजू म्हाका सर्गीच्या महिमेन भरताय। म्हजे विरोध रावतलो कोण आसा जेन्ना जेजू तूं म्हज्या सांगात आसाय। जेजू तूं म्हजें थड, तूं म्हजें मोळ, जेजू तूं म्हजें थड, जेजू तू मुझे बल। हालेलुया जेसू तू मुझे जेसू तू मुझे बल, जेसू तू मुझे सत, जेसू तू मुझी वाट। हालेलुया जेसू तू मुझे सत, जेसू तू मुझे अर्गान तुका स्तुति तुका, अर्गान तुका स्तुति तुका। जेजू तुमचे दायज, जेजू तुमचे वैज, हर एक पिढा गुण करू शकताय या आराधना वांटो घेऊन हर एक माझ्या भाव बहिणी गुण कर जेजू, हर एक पिढा गुण कर। डेंग्यू जाऊं दी, मलेरिया जाऊं दी, टायफॉइड जाऊं दी, चिकन गुनिया जाऊं दी, अर्थराइटिस जाऊं दी, किडनी फेलियर जाऊं दी, फायब्रॉइड जाऊं दी, पीसीओडी जाऊं दी, महिन्याचं रक्तस्रावाची समस्या जाऊं दी, मूताचे इन्फेक्शन जाऊं दी, युरिनरी ब्लॅडर समस्या जाऊं दी जेजू गुण कर। फ्रॉस्ट्रेट कॅन्सर गुण कर जेजू, जेजू गुण कर जेजू। सबार भुरगे
परीक्षेक बरोवनच्या बदलात या दिसांनी निराश जाल्यात, हृदयस्फोट जाल्यात, मानसिक जाल्यात, परीक्षा म्हणटाना भियेतात, कवच येतात, वाईट सवयांक ओळख जाल्यार शिकोवंक जायना, मतींत उडास जायना, उडासाची सगत आनी होगडायल्या, परीक्षा शिकोवंक जायना, जाणवाय होगडायल्या, परीक्षेंत आसक्तच ना, दे हॅव लॉस्ट इंट्रस्ट इन एज्युकेशन अँड स्टडीज अँड गुड फ्युचर. जेजू तांचेर आशिर्वाद घाल. जायते वायट सवयांक ओळख जाल्यात, कामुकीपणांत ते बुडल्यात, व्याभिचार, अनिस्कळपण, बसतेपण, जेजू तांकां गूण कर, जेजू बरें कर, जेजू सबार जाणांचो वेपार वैवट कश्टांत आसा, नश्टांत आसा, रिणांत आसा, समस्यांत आसा, जेजू तांच्या वेपार वैवटाचेर आशिर्वाद घाल. जेजू कितले जाणांनी काम होगडायलां, जेजू वेळार तांकां काम फावो कर. गल्फांत आसात, ह्या इज्रायलांत आसात, युरोपांत आसात, ह्या अमेरिकांत, ह्या कॅनडांत, ऑस्ट्रेलियांत, हाँगकाँग, न्यूझीलँड, विविध जाग्यार ती आसात, सिंगापुरांत आसा. जेजू तांचेर आशिर्वाद घाल आनी बऱ्यांतले बरें काम फावो कर. बँगलोरांत या, बॉम्बे या, पुना, खंयसर आमच्या भारत देशांत आसल्यारी सर आमच्या भाव भयणी बरें काम बरो दीस पडटो ग्रा. भुरग्यांच्या देणेंतल्या भुरग्यांचे देणे फावो कर. समी जेजू वैजांच्या वैजा तुजे कडेन आमी परतून मागता. काळजाची पिडा आसल्या गूण कर. पॅन्क्रियाटीक कॅन्सर आसल्या गूण कर जेजू. ऍसिडिटी, गॅस्ट्रायटीस, अल्सर आसल्या गूण कर जेजू. पाटीच्या कण्याची दूख, या बोन कॅन्सर, या तांचे बोन्स ब्रिटल जाल्यात, अस्कर जाल्यात, कुंभू जाल्यात, जेजू तांकां नव्यान तांचे हाडां नव्यान आसा कर. बोन मॅरो कॅन्सर आतां, बोन मॅरोच्यो समस्या जावन तांकां गूण कर जेजू. कोणाचे हिमोग्लोबीन साडलां तर जेजू ते कंट्रोलार नियंत्रण जायचें कर. या कोणाक रगत उणें आसा जेजू तांकां कुडींत बरें रगत जायचें कर. दोळ्यांची दिस्ट उणें जाल्ल्यांक जेजू दोळ्यांची दिस्त दी जेजू. तोंडाचेर कॅन्सर जाल्लें आसा जेजू, त्या तोंडाच्या कॅन्सरांतले निवार जेजू. जेजू थायरॉयड समस्यांतले गूण कर जेजू. वर्टिगो या कानाचे समस्या, मानसीक पिडा, राती न्हीद पडना, कितें कितें चिंता येता, कितें कितें दिसता तांकां, या डिमेन्शिया जाल्यार प्राय जाल्यार जेजू. हाडांत अस्कस जाल्यार कांटी दूख आसा, तांकां सारकें चलोंक जायना जेजू, तांकां गूण कर. वैजांच्या वैजा परतून तुज्या लागीं आमी मागता. जेसू तू म्हजो वैज, जेसू तू म्हजे दास. हालेलुया जेसू तू म्हजो वैज, जेसू तू म्हजे दास. जेसू तू म्हजो वैज, जेसू तू म्हजे दास. हालेलुया जेसू तू म्हजो वैज, जेसू तू म्हजे दास. आमी दिमी घालया तुमच्या जाग्यार, जर तर दिमी घालून आता दिमी घाला ना जाल्यार थंय सर तकली बागया. पपय सकनले जेजूचे आशिर्वाद आमी जोडया. जेजू म्हजेर तुजेर आशिर्वाद घालता, म्हाका तुका ताज्या कृपे देण्यांनी भरता, बरी भलायकी दिता, सुटका सोडवण दिता, ताज्या उपादेशांच्या उजवाडान, ताज्या सुवार्थेच्या उजवाडान जिवंक आमकां तो फावो करता.